राज्यपाल म्हणून तुम्ही हांगा परत पेडण्यान आयलात हिमाचलच्यान. आता पहिले फावट तुम्ही दर्शन घेतलं, एकंदरीत किती सांगपाचे असा पेडणेकरांक किंवा संपूर्ण गोयच्या लोकांक खातीर? पेडणेकार किंवा गोयच्या लोकांक हांवें कांयच सांगपाची गरज ना. तिच्या कृपेन हांगासर हांव आयलो, तिच्या कृपेन तिणी देवीन म्हजे कडल्यान जितली सेवा करून घेवपाची आसा ती करून घेतली. आज तिची इच्छा आसा की हांवें थंय वचून करपाक जाय म्हणून, मेळून आनीक मातशें व्यापक देशाच्या सेवेन आनीक हांवें म्हजें काम करचें अशें देवीची इच्छा आसा अशें हांव मानतां. तेंच हांवें तिका आत्तां सांगलें, तेंच सांगलें की तुज्या कृपेन हांव थंय पावल्लो आसा आनी तूंच म्हजे कडल्यान सगळें वेवस्थीत करून दे. पेडण्यांतल्या सगळ्या लोकां कडेन म्हजे बरे संबंद आसल्या कारणान तांचे कडेन हांव आनी कितें सांगलो, तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दितां. बऱ्या पद्दतीन हांगासरल्यान सगळें वेवस्थीत जावचें, सामाजीक जे इश्यूज आसात ताचेर सगळ्यांनी वेवस्थीत लक्ष दिवचें, आनी गोंयचें नांव व्हड करपा खातीर म्हणून किंबहुना देशाचें नांव व्हड करपा खातीर म्हणून हांगासरल्या लोकांनी आपआपलें योगदान दिवचें. खास करून हें अंदूचें वर्स जें आसा हें 75वें वर्स आसा आमच्या देशाच्या स्वातंत्र्याचें. त्या वेळार आमी हांव कितें दिवंक शकता असो एक विचार सगळ्यांनीच केवळ पेडण्यांतल्या दिसांनी आमच्या गांवांतल्या आमच्या प्रदेशांतल्या गोंयच्या सगळ्या लोकांनी हो विचार करपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आनी हांव आमी तो फुडें वचून तें करपाक जाय अशें मानपाक राज्यपाल हिमाचल प्रदेशाचो चार्ज घेतकच हिमाचल प्रदेशाचो म्हाका म्हजे मनांत गोंधळाची स्थिती आसली. परंतु हांवें म्हटलें तशें की गोंयचे आमचो येदो व्हडलो समुद्र आसा आनी त्या समुद्राची जी खोली आसा ती खूब प्रचंड आसा. त्याच बरोबर हांव थंय हिमालय पळोवपाक मेळ्ळो, हिमालयाचें दर्शन जालें आनी ताजी उंची इतली प्रचंड आसा. ही खोली आनी ती उंची ह्या दोगांयचो आमकां समन्वय घालपाक जाय. ताज्या खातीर देवान म्हाका हें कार्य करपाक दिलां काय कितें अशें म्हाका दिसता. उगडास आयलो गोंयचो एकदम नक्कीच, उगडास येलो गोंयकारांचो सगळ्यांचो, तुमी दिल्ले प्रेमाचो म्हाका आजुनूय उगडास येता.